तो एसटी एक्टिविस्ट म्हणून हांव कित्याक म्हणटा. तूं म्हणटलो एसटी परतो कित्याक हाडटा. एसटी इतल्या खातीर हाडटा कित्याक तो एसटीचे इश्यूज घेतालो. आतां एसटीचे इश्यूज कितें आसा. एक म्हणल्यार तांचे फॉरेस्ट रायट्स, म्हणल्यार फॉरेस्ट रायट्स जे मेळूंक जाय. दुसरें म्हणटा ट्रायबल सब प्लॅन आनी तिसरें म्हणटा पॉलिटिकल रिजर्वेशन. ह्या तिनूय इश्यूचेर तो गव्हर्मेंटाक हिणायतालो. अशें मनशाक ह्या भशेन मारिल्लो आहा. सो हें कितें सिग्नल दिता एसटी समाजाक आनी ताजें शेण ताजे तोंडाक सारयलें. म्हणल्यार गोंयच्या 10% एसटी समाजाचे तोंडाक शेण बीजेपीचे वर्करांनी सारयलेलें आहा. वर्करांनी कित्याक म्हणटा हांव, कित्याक जे थोडे एक्यूज धरल्या आनी बीजेपी कडेन तांचे डायरेक्ट संबंद आसा. आतां बीजेपी कडेन डायरेक्ट संबंद आसा म्हणटकर बीजेपीचे प्रदेश अध्यक्षान सांगप की तुमी सांगा, आमी आनी कितें सांगतले. तुजेच वर्कर ते, तांकां तुमचेच सरकारान धरल्या. सांगपाक आमचे कडेन कितें उरलें. आमचें कांय कनेक्शन ना तांचे कडेन. आमी आनी कितें सांगतले. हें प्रत्युत्तर. आतां अवेरनसाचें आमी केलां. आमी काणकोणा गेले आनी मिटींग घेतली. कित्याक ताचें नांव काणकोणकार. ताणें सांगलें कितें की आपल्याचेर जेन्ना अशे भशेन एटॅक जालो तेन्ना देव मल्लिकार्जून आपल्या दोळ्या फुडें आयलो आनी आपूण जितो उरलो. सो मल्लिकार्जून देवळाच्या रस्त्यार श्रीस्थल पंचायत हॉलान आमी ती मिटींग केली, ऑलमोस्ट रस्त्यार. सो इट वॉज द रायट प्लेस टू क्रिएट टू स्टार्ट अ मुवमेंट. स्टार्टींग द मुवमेंट इज मेक क्रिएट अवेरनेस अमोंग्स द एसटी कम्युनिटी की हें जालां तें रोंग. आतां इन्वेस्टिगेशनाचेर या. इन्वेस्टिगेशनाचेर कितें आहा, पुलीस सांगता आमी हें केलां तें केलां. आज पेपर वाचल्यार अशें दिसता की पुलिसेक कोर्टान तंबी दिल्या की तुमी सारकें करूंक ना. आतां सारकें जर पुलीस करना जाल्यार काल एक पांडे म्हणून केस जाल्या सुप्रीम कोर्टान, जजमेंट जाल्लो. कितें की पुलीस लॅक्झिटी ऑफ द इन्वेस्टिगेटींग ऑफिसर हॅज मेड एन हायकोर्ट say that an FIR should be filed against the investigating officer, and the Supreme Court has upheld it yesterday. So ह्या पांडेच्या मॅटरान जे जाला ते गोंयचे पुलिसाकूय एप्लिकेबल आसा. ऑपोजिशन थोडे कॅबिनेट मिनिस्टर इन्वॉल्व आहा म्हणटाले, तेजेर दामलेकर म्हणल्यार नांव खबर आहा जाल्यार सांगचें. ना, कॅबिनेट मिनिस्टराचेर हांवें उलयल्लें आयकलां तुवें. हांवें उलयलां हें पयले विचारता केन्ना पुलीस इन्वेस्टिगेट करता. जेन्ना आमी बी एक दीस 48 आवर्साचे पुलिसेक नोटीस दिल्ली की एक नवें हें आहा की ताजो कोणें फोटो काडलो आनी तो फोटो धाडला आसतलो, त्या मनशाक तुवें आपयला, CCTV चॅक केलें, हे आमी प्रश्न केल्ले आनी 48 आवर्स आमी दिल्ले. ताजे पयलीं आमी उलोवप, शिता फुडें मीठ खावप हें सारकें जायना. आनी एक मॅटर आहा वीच ऑन फ्रॉम रामा काणकोणकर सायड की रामा काणकोणकराचो स्टेटमेंट येवपाक जाय. तो जर स्टेटमेंट येत ना जाल्यार इन्वेस्टिगेशनूय स्लो जाता. हें फ्रॉम द सायड ऑफ द एक्टिविस्ट मीन्स वीच गोज अगेन्स्ट अवर सायड. आय एडमीट की इन्वेस्टिगेशन करपाक जो मेन इंजर्ड पार्टी आसा ज्याचेर हल्लो जाला ताजो स्टेटमेंट तरी ऑन रेकॉर्ड येवंक जाय न्ही रे. नाजाल्यार इन्वेस्टिगेशन कशें वतलें फुडें. पूण तेंय बी आमी वी हॅव टू बी कॉन्शियस अबाउट. जे सगळे लोक जे मेळपाक वतात, हांवूय गेला रामा काणकोणकराक मेळपाक आनी खरेंच ताका त्रास जातात, खूब त्रास जाता. पुणून तो स्टेटमेंट केन्ना नाल्यार केन्ना दिवंक जाय आनी बेगीन दिवंक जाय. आनी जर तो दिना जाल्यार इन्वेस्टिगेशन वीक जातलें. Goa ban you were supposed to plan. I never said anything about Goa. I said that we will take future course of action. See, don't put any words in my mouth. I have been very clear about this. Statement was done by the Congress PCC president, and you have seen him speak. I have not made this statement. So I am very clear. Band, no band, everything goes with an organization called Goa Against Gunda Raj. We are under that organization. We are not leading anything. Unlike other parties which are suddenly taking the lead, we are not taking any lead on our own. We have said that the activist will lead us because it is an activist who has been assaulted. And we will be under the activist, not to make politics out of this.